दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नामान मरियेक कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आपले सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थया. येसोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन. सरिल्ल्या भावार्थ्यां पासत मागणे शासनाचो विशेव दी तांकां येसोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमानता देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो. अंकुर मरियेंतान जल्मलो. पोन्स पिलाताकाल ताणें कस असले ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आणि ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मध्ये देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला. थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवंतपण शासनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. दुखीचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमीन जेजू मळ्यान मागतना रगत गमेता. जस्सेमनी मळ्यांत जेजू रगत गमेलो पूण ताच्या कश्टा मदें ताणें मागणें केलें. जेजू आमच्या पथका पासत रगत गमेलो पूण ताचे शीस न्हिदोन पडले. तांचे पैकी एकल्यान ताका तेच राती विकृत केलो आनी हेर ताका पळोवन धांवले. जेजू आपल्या बापाचेर विश्वासलो आनी कुशी समजोवंक मागण्या मुखांत्र पेसाडलो. तरी ताच्या बापान ताचे वयली कश्टांची काल्स निवारूंक ना. बगार कुर्साचे मोर्न सोसूंक सर्गीन तावन देवदूत धाडन धैर्य दिलें. अशें ताच्या कुर्सा मरणा वरवीं मनशा कुळाक सोडवण लाभता म्हणून जेजूक स्पश्ट केलें. कश्ट मनशा जिविताचो वांटो तो आमी चुकोवंक जायना वा पेद्रू परी तलवार घेवन संपवेत म्हूण चिंतूंक जायना. बगार दिंब्येर पडोवन मागण्या मुखांत्र सर्गीम बापाची कुशी समजोवन ते परी केल्ल्यांत आमी आमच्या कश्टांक अर्थ दिवंक शकता. मरणाच्या की पाताक चड मारेकार देखून पातकाक मरोन ससनाचें जिवीत जोडिजे तर आमी बापाचे कुशेक खालतीमान घालूंक आसा. जस्सेमनी मळ्यांत जेजून कश्ट सोंसले परी आमी आमचे जिणेंत कश्टाक बली जाता. तर हे वेळी आमी देवाची कुशी समजोवंक आनी कश्टा मुखांत्र जेजूच्या नव्या जिवितांत वांटेली जावंक जेजू तावन प्रेरण जोडया. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवीं फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेर विनातिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवीं फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेर विनातिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवीं फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका तेर विनातिकार आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशे आदेन तशेंच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजो आमची पातका आमका बक्षी एम कोंडाच्या उजांतले आमका निवार सोमेस्तात्म्या सडकन तुझी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरकारोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजूक खांब्याक बांदून जेरबानांनी मारतात. जुदेव मुखेल्यांनी पिलातान तांकां जेजू आनी बाराबासा मदें विंचवणी करूंक अवकाश दिल्ले वेळी तांणी बाराबासाक विंचलो आनी बरें केल्ल्या जेजूक कुरसावंक जाय म्हूण बोब घाली. बरें केल्ल्याक सुटका आनी वायट केल्ल्याक शिक्षा दिवची सहज, पूण जुदेव मुखेल्याच्या मतींत काळोख भरलो देखून तांणी संवसाराच्या उजवाडाकच नाश करूंक साधन केलें. शेकी तांच्या साधनान ते जिखले आनी निरपराधी जेजूक अपराधी केलो. शेकी जुदेवांक खुशी करूंक पिलातान जेजूक जेरबंदांनी मारयलो. पिलात जुदेव मुखेल्यांक खुशी करचे खातीर आनी आपणाचो हुद्दो सांबाळूंक निरपराधी जेजूक मरणाचें फर्माण दिवंक कबूल जालो. तो लोकांक भियेलो, देवाक भियेलो ना. ताका हुद्दो गरज दिसलो, नीत न्हय. पिलात आनी जुदेव मुखेली खंडीत जावंक गुन्यांवकार. पूण आयच्या ह्या संवसारांत हजारांनी निरपराधी अपराधी जातात. हे वेळी आमी तांची बिरमत पावल्यार पावना. बगार ताचे थंय अनितीक वळख जाल्ल्या क्रिस्ताक नीत दिवंक साधन केल्यार मात्र आमी क्रिस्ताचे खरे पाटलावदार जाता. तर आमी सतानितीचे दूत जावया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये
आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रत्न्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, येम कोंडाच्या उंचांतले आमकां निवार, सोमेस्तत्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरकारोन पाय. तिसरो मिस्तेर सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकोट संसितात. जो देव मुखेल्यांनी जेजूचेर फडकिरो अपराध मांडून ताका कुर्साचे मोर्न फावो जावचे परी सदान केलें. शेकी तांच्या प्रयत्नांत ते जिखले. पूण निश्ठूर रोमाच्या शिपायांनी तांचे सुकुशेन जेजूक राय म्हूण केळकुळां करूंक आलोचन केली. देखून एक कांट्याचो मुकुट विणून ताच्या मस्तकार सांसिलो आनी नामान तुका जुदेवांच्या राया म्हूण नामांकन ताच्यो केपडायो केल्यो. पूण आमच्या पथका पासून जेजून हे सर्व अकमान सोंसणीकायेन सोंसले आनी आमच्या हंकाराच्या पथकाक पारीकपण दिलें. जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मरणाक मनशाची पथकां खारान जालीं. पूण आमकां सोडवून दिवच्या पासून जेजून सर तरांचे कश्ट मौनपणी सोंसले. आमच्या संवसारांत जेजू ताच्या साबार असायाक भावा भयणींतय कश्टाता, सोलवाता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशाची आमी बिरमत पावची सहज. पूण असल्या परिगतीन आमी प्रेक्षक जावचे सारके न्हय. बगार सतानिती पासून झुजोंक आनी मनशा जिवाचें गण राखून व्हरूंक खर्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना, पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक नीत दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुनी कश्ट हळू करून तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टांतल्या आनी वजन भोगतल्यांतय जेजूचे मुखामळ देखया आनी तांचे कश्ट हळू करूंक धैर्यान फुडें सरया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदीन तशेंच सता आनी सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजो आमची पातकां आमकां बक्षी एम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकारोन पाय. चवथो मिस्तेर सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत खुरीस वावोन वेता. खुरीस लजेचो आनी अकमानाचो संकेत तरी जेजून कुशेन खुरीस घेतलो आनी तो कालवार दोंगराच्या वाटेर समकलो. खुर्साच्या वजना पंदा तो कश्टालो आनी धरणीक शेवटालो तरी तो खुरीस घेवन धैर्यान फुडें समकलो. खुर्सा वाटेर सिरेनाच्या शिमावन ताका आदार दिलो आनी जेरुसलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजयले. पूण ताणें विंचून काडलेले ताचे शीस मात्र ताचे खुर्सा वाटेर ताचे संगी नातल्ले. ते तांचो जीव वांचोवंक पळण धांवल्ले. आमच्याच जिणयेच्या खुर्सा वाटेर जायते सिरेनाचे सिमांव आनी जेरुसलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. पूण आमी उतरांनी मात्र मोग केल्यार पावना. बगार कश्टांतल्या ताच्या भावा भयणींक आमी आदार दिवंक जाय आनी तांचेतय जेजूचे मुखामळ पळोवंक जाय.
केन्ना आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणीक आदार दिता तवळ आमी तांचे थंय जेजूचे मुखामळ देखता तवळ आमी कश्टांतल्या आमच्या भावा भयणींक तांचो जिणे कुरीस व्हावोंक सहाय दितल्या तर आमच्या भावा भयणींचो जिणे कुरीस व्हावोंक जेजू थंय आमचो मोग खरेपणी आमी दाखोवया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उंचांतले आमकां निवार सोमेस्त आत्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकारोन पाय. पांचवो मिस्तेर सोमीन जेजू कुर्सार उमकाळून आपले माये मुखार प्राण करता. कुर्सार उमकाळचो जेजू ताच्या मिसावांचो शेवट आनी संपूर्णता परगडता. जिणेन तशें कुर्सार ताणें आमकां बापाचो मोग परगटलो आनी ताचे शिकवणेक तो विश्वासी रावलो. कुर्सार तावन ताणें ताच्या दुस्मानांक बक्षिलें आनी उजव्या सोराक सर्ग उगडापो केलो. शेकी
कशें जिणयेंत तशें मरणांत ताकाच ताणें बापाक समर्पिलो. जेजू आमचे पासो जियेलो आनी मेलो. तो दुबळो जावन कावणेर जल्मलो आनी सोरा परी ताका कुर्सार खिळायलो. कुर्सा म्हणली जेजून ताच्या आवयक मरयेक आमकां दिल्या. कशें जुवांव धर्मदुतान मरयेक आपल्या घरा घेतली, तशें आमी मरयेक आमची आवय म्हूण स्विकार करया आनी तिचे जिणयेंतावन देवाचो आनी पेल्ल्याचो मोग करूंक शिकया. मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी आनी पवित्र सभेची माता देखून तिचे तावन जेजूचे मुखामळ नियाळूंक आनी माया मोगाची जिणी जियोंक शिकया. अशें तिचे बराबर सर्गींच्या राजाचे सूख भोगच्या बरवशान ह्या यात्रेक संवसारांत फुडें सोमकोया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदीं तशें सता आनी सदा सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजो, आमची पातकां आमकां बक्षी, एम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्या
सडकन तुझी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकारोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा. तुका आमी उलो मारताव, आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती. आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी आंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकोतामची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकोतामची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. सोम्या काकोतामची कर. सोम्या काकुळत आमची कर. क्रिस्ता आयकमका. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयकमका. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा. काकुळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका. काकुळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या. काकुळत आमची कर. संतिसिम त्रिंदादी एकाच देवा. काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये. आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये. आमा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकारीचे अंकारी. आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये. आमा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये. आमा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये. आमा पासत विनाती कर. बोवनी तळी माये. आमा पासत विनाती कर. कतनतले माये. आमा पासत विनाती कर. आपोट माये. आमा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये. आमा पासत विनाती कर. विचित्र माये. आमा पासत विनाती कर. सुबोधनी माये. आमा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये. आमा पासत विनाती कर. सोडवंदराचे माये. आमा पासत विनाती कर. पोषणी अंकारी. आमा पासत विनाती कर. मना पात्र अंकारी. आमा पासत विनाती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकारी. आमा पासत विनाती कर. पदवेदार अंकारी. आमा पासत विनाती कर. दयाळे अंकारी. आमा पासत विनाती कर. विश्वासी अंकारी. आमा पासत विनाती कर. नीतीच्या आरशा. आमा पासत विनाती कर. सन्वयाच्या सिंहासना. आमा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या काराना. आमा पासत विनाती कर. आत्मिक फलंगना. आमा पासत विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना. आमा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना. आमा पासत विनाती कर. गुप्त गुलाबा. आमा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुर्जा. आमा पासत विनाती कर. दाडियाच्या बुर्जा. आमा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा. आमा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का. आमा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दरवाट्या. आमा पासत विनाती कर. फांत्यापराच्या नेकेत्रा. आमा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके. आमा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आश्र्या. आमा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुसवणे. आमा पासत विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा. आमा पासत विनाती कर. पडव्यांचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. प्रवादींचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. अपोस्तलांचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. मार्तिरांचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. अंकारीचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. सोमेस्त भक्तांचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. सैंबाच्या कथावेन गर्भ संभवले रान्ये. आमा पासत विनाती कर. सर्गीं घेतले रान्ये. आमा पासत विनाती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. कुटुंबाचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर. समाधानाचे रान्ये. आमा पासत विनाती कर.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतेले बोगोस आमकां येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतेले दयेन आयक आमकां येसुमिया देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतेले काकोत आमची कर तुझे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतले आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी आंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणे मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं शासनाच्या बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बासयिल्ले आमी जोडिशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्गींचे माये तुज्या सर्गारोहणाच्या व्हडा आनंदा पासत आनी तुजेर वतल्या सर कुरपे देन्या पासत देवाक आमी वाकणटाव. निश्कळंक जावन आसली तूं देवा बापाच्या कुशेक संपूर्ण तरान खालतीमान घालन जेजूच्या साल्वांसवाच्या मिसावांत भागीदार जाली. त्या देखून देवान तुका हो वर्तो मान फावो केला आनी कुडी आत्म्या समेत सर्गींक घेतला. अशें तूं जाली सर्गा आनी संवसारा मदली गांस. तुजे ससायेन संवसाराच्या निमान्य दिसा बरवसन राखून रावलेल्या कुडीच्या पुनर्जिवंतपणांत आमी भागीदार जावन सर्गार येवन पावोवंक आनी तुज्या गोपांत आसरो घेवन निरंतरी देवाचें आराधन करूंक आमकां फावो कर. ओफीर भांगारान न्हेसोवन कुरपे शेळ्यान नेटोवन सोंपताय तूं हे सर्गा आनी संवसाराचे रानये. तूं सुर्या परी परजळताय संद्रा परी उजवाड फांगताय सुक्रा परी थळथळताय आनी नेकेत्रा परी झिळमिळताय. स्वर्णा परी तूं जग लायताय वज्रा परी उजळताय आनी दिप्तीन तुज्या सर्ग शृंगारायताय. दोनवा प्रास तूं चड रंगीन लिल्ली फुलां प्रास तूं चड निर्मळ बोडव्या संगी मेळोवन तुका आमी नामान करताव. कुरपेवंती माये तुका आमी प्रणाम करताव. मधुर ताळ्यान तुजी गितां गाताव. सूर्यो चंद्र नेकेत्रां संगी मेळोवन तुका वंदिताव. माथ्यार तुज्या सोपता मुकुट बारा नेकेत्रांचो पांया पंदा मस्तिताय मस्तक महासोरपाचो. प्रकाश तुजो पळोवन उल्हास पावताव. सोबाय तुजी देखून संतोश भोगताव आनी महिमा तुजी नियाळण विस्मीत पावताव. आंज्या बडव्यांचे आनी सर सांता भक्ताचे रानये तुका सर्गा संवसारार आसची विशेष पदवी वर्णिताव. सर्गा सिंहासनांतावन आमचेर तुजी मोगाळ दिश्ट लाय. दी आमकां बोल भलायकी करूंक तुजी सेवा फावो कर आमकां तुजे संगी सर्गींच्या सुखाक आनी तुजे बराबर आराधन करूंक त्रिएका देवाक आमेन. सांत आंतोनी आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. सर्वेस्परा शासनाच्या देवा तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आशिल्ल्याचो थीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवी तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकत्वान जियेता आनी रासवट चलयता शासनाच्या शासनाक आमेन. ये वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न चूक अनवारां देंवसार
आनी सर्व थराची वशाची पिडा पयसरता म्हूण उडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा. उचांबळ दर्ये थंड जातात. थोंटे उठोन चलतात. कुर्डे पळयतात. केप्पे आयकतात. मोने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे लागीं मागतात आनी मागल्लें सर्व तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासार नपैन जातात आनी आमच्या सर्व गरजांक तूं पावताय. सर्व पातयणी तुजेर दवरून तुजी कुमोक आमी मागतांव. इतले व्हडा आशेन आमी मागतांव ते आमकां तूं जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. हे निश्कळपणाच्या धव्या फुलां, दुर्बळकायेच्या उंच देखी, खालतेपणाच्या नीज आसऱ्या, भाग्यवंतपणाच्या परजळीक नेकेत्रां, हे आनंदभरीत सांत आंतोनी, देवपुताक तुज्या हाती घेवचो स्वादीक उपकार तुका फावो जालो. तुजे कडेन परातून मागता. तुज्या पदवेदार आदारा खाल म्हाका काणगे. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असाऱ्यांचे देणे विशेश म्हजेर दया दवर आनी ह्या म्हज्या व्हडा गरजेंत म्हाका पाव. सक्कड अक्रम मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर. म्हज्या पातकाची खरी दूख आनी देवाचो आनी म्हज्या पेल्याचो व्हरतो मोग म्हाका जोड दी. आनी अशें ह्या जिणयेंत विश्वासान सोम्याची साकरी करन तुजे सांगाता सासणाच्या सासणाक ताका वाखणूंक, ताका भोगूंक आनी आशिर्वादीत करूंक सर्गारासांत म्हाका पावय. आमेन. बापसाहेबाच्या इराद्या पासत मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. सबार जाणांनी आमच्या लागीं मागोवंक विनवणी केल्या. तांच्या गरजा खातीर आमी आतां सर्वेस्पर देवा लागीं मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. मणिपुरांत शांती राज करूंक आमी आतां परातून मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या मागण्यांत सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भावा भयणी खातीर मागया. सर्वेस्पर देवाची दाराळ आशिर्वादा मरी माय तांच्या कुटुंबाचेर मागोवन धाडून दी. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. मोरये सदांचा दार तुजो जावं दी फळ आमच्या मागण्याचो पुतान तुज्या केल्या तुका शाबिताश्र निर्भाग्यांचो कुमोग तुजी सदांच तयार भुरगीं माये मागता वादार कुमोग तुजी सदांच तयार भुरगीं माये मागता वादार कितले बोटंक पेसाडल्या रे परतून परतून पडता सासाव अस्कता मी बाळा तुजी माये आमकां पाव म्हूण मागता कुमोग तुजी सदांच तयार भुरगीं माये मागता वादार कुमोग तुजी सदांच तयार भुरगीं माये मागता वादार मोगाळ पुता सोवे आमकां मोरी आशिर्वाद दिव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.